हे टॉयलेट ब्लॉक हांगा ताजे म्हणजे सामकें हेतून म्हणजे मरणावस्थेत ताजी बॉडी हांगा सापडली. ही दुसरी बॉडी आसली जेजी दिलीप वेळी तो जोडिल्लो आशिल्लो. तो कंप्लीट जळून सामकें हे जाल्लो म्हणजे ताका वळखपात्र येतालो. ओके. सो त्या वेळार सुद्दां ताणें आपल्या जिवाच्या आकांतान हांगा सगळ्याक रक्ताचे पाट आसले. हांगा सगळ्याक रगत लागलेले आनी मागीर आलमारीत लागलेले. हो आमचो सेंद्रीय हेजो एडमिनिस्ट्रेटीव ब्लॉक. म्हणजे ताणें खूब अशें आपल्या जिवाचे साल्वा केलो. सकयल उजो पेट्टा हांगा सगळो धुंवर जाल्लो. ह्या सगळ्याक हांगा रक्ताचे पाट आसले. हे वणटी आसले. खूब ताणें धडपड केल्ली दिसता. तुमी कल्पना करा सकयल सामके काजूचे जैटा उजो पेट्टा आनी 4 जाण हांगा ट्रॅप जाल्ले आसता. 6 जाणांतले 2 जाण आमकां तांची बॉडी सापडली. तुम्ही पळयतात GNH.